गिरी रस्त्यार दुचाकी चलोवप्याक बसीन धपको दिल्ल्यान दुचाकी चलोवपी बसीपणाक आयलो। या अपघातान दुचाकी चलोवपी आत्ताक खलास जाला। जाल्यार पर्वरीच्या फ्लायओव्हराचें काम चालू आशिल्ल्यान पुराय रस्त्यार माती पडटा, जाका लागून दुचाकी चलोवप्यांक खूप त्रास जाता। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। गोंय राज्यात अपघातांचे सत्र चालू आसा। आयज गिरी जो हायवे आसा ग्रीन पार्का कडेन थंय एक मेजर असो अपघात जालो। ह्या अपघातान जो ज्युपिटराचो चालक आशिल्लो ताका जागेरूच मरण आयलें। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बसीन टू व्हिलरवाल्याक धक्को दिल्ल्यान हो अपघात हांगा जाल्लो आसा। जो चालक आशिल्लो ताका इतलो जोरान धक्को दिलो की तो बसीपणाक गेलो आनी ताका जागेरूच मरण आयलें। ही घडणूक जेन्ना म्हापसा पुलीस स्थानकाक मेळटा तेंच्यांनी ताबडतोब हांगा धांव घेतली। तशेंच ते हांगा घडणूक घडिल्ल्या सुवातेर पावले। तशेंच फायर फोर्स हांगा पावले, कारण अपघात इतलो भयंकर आशिल्लो। तो बसीपणाक चिटिल्ल्या कारणान रस्त्याचे सगळे वटेन रगत आशिल्ले ते सगळे येवन फायर डिपार्टमेंटान हांगा रस्तो सद्या क्लीन केल्लो आसा। आमी हांगा पळोवपाक शकतात थळाव्यांचे अशेंय म्हणणें आसा की जी माती हांगा रस्त्यार पडटा त्या खातीर खंय तरी ज्यो गाडयो हांगा स्लीप जाता आनी त्याच्या खातीर खंय तरी हो अपघात हांगा जाल्लो आसा। पण हे जे आता माती पडटा पळय, ह्या म्हयन्याभराकूच माती पडटा आनी हांगा खूब स्लीप जाता, स्लीप जावन पडटा। कोण हेजेर कोण पळयना। हांगासून ती त्या हेजे कडेन पळय ती सारकी ग्रीन पार्का मेरेन माती पडत आसता आनी आतां तरी कमी जाल्या माती, सकाळच्यान माती खूब आसता। तूं कितें तो स्लीप जावन पडलो आसतलो हेजे वचून। आता आमी काय फुड्यान नासल्या, वेगळो स्लीप जावन पडलो आसतलो जावं धक्को दिलो आसतलो। कोण म्हणटा गाडी व्हरलो बस व्हरलो फास्ट आसलो, आमी काय दोळ्यान पळोवंक ना न्हू। कितें जालें एक्झॅक्ट कितें जालें? आता माती हा ही घालतात ते घोरतात ते सगळी रस्त्यार येयल्या आनी ते रस्त्यार येता हे मोठो येतली सिलिंडर पडटा। कसो जालो एक्सिडंट खबर आहा? तो सर्वीस रोडा वयलो येतालो बस सर्वीस रोड हा आनी तो वयल्यान हा बस स्टेशन माती बसीन ताका धक्को दिलो थंयसून ओडी काडलो आनी ताका आराम बसवालो पळपाक सोदी। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आणि मुझैफ शेख।